Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. Salgaonkar football club senior फुटबॉलांतल्यान exit घेता म्हणून बोवाळ. जीएफए अध्यक्ष म्हणटा, सिनियर नासलो तरी ग्रासरूट लेव्हलार ताची सेवा चालूच उरतली. It is very sad news for Goan football, and as a president, for me also it is a big shock. But see, Salgaonkar has given big thing for Goa since inception. 67 years जाली सालगांवकरान व्हडल्यो ट्रॉफी जिखल्या. They are the first club in India who has Prime Minister of India, Pandit Jawaharlal Nehru, called them and given autograph. I am happy that grassroot तेणें दवरल्या म्हणून आनी तेंच्यांनी ते आमचे हे आयकोन ते डिसिजन घेतलें की at least they will participate in under 13 and 15, so we are happy. भारताचो आदलो फुटबॉल कॅप्टन ब्रह्मानंद शंकवाळकराक साळगांवकर क्लब कमबॅक करतलो म्हणून आशा. आनी it's a company decision. एक ताणें होप दवरला that he may come back. I appreciate that. आनी ताणें अंडर 15 घाल्या, अंडर 13 जीएफएन पळय दवरल्या सद्याक. He will see over the years, कित्याक हांव पासून एक दीस म्हापश्यां 20 मिनटांनी ग्रावंडा वयलो भायर सरून गेलो. हांव सांगता तुका, when I saw, I said, football काबार जाता काय दिसता रे आमचो काय म्हणून. तें फिक्सिंग बिक्सिंग चलतालें पळय तेन्ना खूब दूख लागताली. पूण लास्ट जीएफए आतां न्यू प्रेसिडेंटान तें एक्शन घेतला आनी he even pulled some of the officials before the crime branch and all, and this has to be clean. आनी तो शिवानंद बाब म्हणटा ते भशेन म्हाका दिसता की हें सगळें हें जायत, he may think, rethink and come back to the this. I live on the hope the Salgaonkar will be back. Salgaonkar क्लबान हो निर्णय घेतला आसत जाल्यार खेळा मळार तो व्हडलो धपको, असो खेळा मंत्री गोविंद गावडे उलयलो. सालगांवकर फुटबॉल क्लब बरेचश्यो वावग्यो किंवा खरें खिरें खरें कितें तें म्हाका खबर ना, पूण बंद करतात अशे तरेचो एक मॅसेज सबंद गोंया भितर आज पसरलेलो आसा. खरें म्हळ्यार अशें जर जालें जाल्यार हो एक खेळा मळाचेर एक वेगळो एक धपको जावन आसा, कारण साळगांवकर स्पोर्ट्स क्लबान ह्या फुटबॉल खेळ मुखार व्हरपा खातीर आनी फुटबॉलपटी घडोवपा खातीर तेंचें भरीव अशें योगदान जावन आसा. तर तुमच्या सायडीच्यान सालगांवकर फुटबॉल क्लबा उलोवप बीन जातलें? ना, म्हज्या सायडीन हांव प्रयत्न करतलो. As a sports minister तेंचो एक सेंटिमेंट किंवा तेंचें कारण कितें आसा हें जाणून घेवपाचें, but I cannot force.